છે અને પુત્ર છે અને પવિત્ર આત્મે છે નવી આમેન. मोगाच्या वेगवेगळ्या गोरीतील मंदिरात नाव प्रसाद आराधनात आणि हे आध्यात्मिक संस्थेने मांडलेले जाऊन भावंडाची वाढवड करच्या सर्व भक्तिकानो पुराणमना तुमका या आराधनात स्वागत करता. जो आसमाचे अध्याय 16 वाक्य 30 आणि 3 जेसू म्हणता वचने तुमका समाधान वेचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खत बेजाराय आसलेलेच पूण गोंयल्या हांवें संवसाराचेर जैतवेला. आज सोम्या पावलाच्या समाधानात आमची जिणी करचे खातीर आणि हरी प्रितीन देवान आमकां जेजू ख्रिस्ता मरेपात पाठयलेलो तो दैवीक अनुभव सोडचे खातीर ह्या आराधनांत वांटले जाता. देखून मोगाळ बोध आनी भयणीनो मान आणि गौरवान आमच्या सोन्याक आमच्या मध्ये स्वागत करी आगमन गीत आराधना तुका बाबा आराधना तुका दैवीक अनुभव गीत संपय 94 पेज 32. सोडवण करून आमकां जीव दिलो. आराधन तुका बापा आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. पाराक्लिता कुर्पे दातारा कुर्पे सोपावस आमचे शेणव नितळ आमकां कर. पवित्रात्म्या पाराक्लिता कुर्पे दातारा कुर्पे सोपावस आमचे शेणव नितळ आमकां कर. आराधन
तुका बापा आराधन तुका क्रिस्त आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा हालेलुया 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 स्तुती मानरी महिमा तुका या दिवसापासून आम्ही करताच एक रीतीन आपल्या दिले महादामिनी आळताव तुझे सहकार्य तुझे सुजी करच्या तुझे नाव वाकांच्या तुझं दैविक लोकन मोकरच्या आणि आमची जी न्यायच्या दिसा पवित्र करच्या आमका अवकाश दिलाय तुझे दैविक संगत आमचेर पाठवून आमका पवित्र करच्या तुझ्या पायांतळ आमका हाडलाय तुझे दैविक संगत आमच्या जिवितांत या भक्तावळा शेखर दैविक संगतेन आम्ही आमच्या जिनी पवित्र करछाक बळवंत करछाक आराधन वरथ्या बावडथान आम्ही करछाक आणि तुझो मोगन मोग करछाक आणि सर्व रीतीने देवाच्या उतरचो नियाळ करून आमची जिनी सर्व रीतीने मोगाची आणि भावंताची जावची ओंचा आमका कुर्बानी हालेलुया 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 संवसारांत जियोनच्या जिविता पळणार समाधानात शेवून असलेल्या हर एकल्याक सर्गींच्या बापात हांव समाधान जोडून दिलेल्या मोगळा जेजू तुका जाव अर्ग आनी होगडाप हर एका रितीने आपणाक सोपाट लाव करूंक आपयलेल्या आपोस्तलांक तांच्या अस्कत कायंत उणेपणांत सांपडाना जावच्याक हर एक रीतीची जाणवाय तांकां दिवन भावार्थी जिविताची हुशारगाय आपणावक मोगळा जेजू तुवें तांकां जायती समजणी दिली जायत्या रितीने तांकां तांच्या जिवितांत आदलोन पडटना परत फाटी येवच्याक आणि हर एक रीतीने संवसारांत आसच्या विविध संगतीमध्ये तांचे मिसांव चमकत असताना तांणी धैर्यान भरच्याक हर एक रीतीची समजणी जाणवाय तांकां फावो केली सुमया आणि त्या जाणवायेन आणि त्या समजणेन आधुनिक काळार जियोवच्या आमकां जे कितें तांकां तुवें शिकयलें आज पवित्र सभे मुखांतर आमकां तूं शिकयताय आनी आमच्या जिवितांत तेच बरी संवसाराच्या वादळांक आदलोन पडन जावच्याक संवसाराच्या वादळामध्ये सांपडून आमी कंगाल जायन जावच्याक बगार आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा देवाचेर दिश्ट कंचोवन आमची जिणी ताच्या संगतपणांत केंद्रीत करून आमी भावार्थान जियोवच्याक तीच समजणी आयच्या दिसा आमकां तूं दिताय वयसुमया त्या समाधानान जियेल्ल्या वेळार त्या शिसांक वर्तो संतोष आनंद भोगलो हर एक रीतीची दादोसकाय तांच्या जिवितांत लाभली तुझे थंय तुझे उतर आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक तुझ्या संगतपणांत मेतेर जावन त्या संगतपणांतय तो दैवीक अनुभव जोडूंक तुजो फाटलाव करून आयिल्ल्या हर एका लोकांक तुवें ती शांती दिली तुवें तें समाधान दिलें तुवें तें धैर्य दिलें तूं तांच्या संगत आसा म्हणली बसवणी तांच्या जिवितांत दृढ केली वयसुमया असले जिवीत म्हज्या जिवितांत तुवें पाठयलां आसता हर एक रितीन दिसपडत्या म्हज्या जिविताच्या सन्निवेशांनी तूं म्हाका तुजो सांगात आसा म्हणलें समजयताय मात्र न्हय तें भावार्थान फाती येवंक तुजी कृपा आनी आदार तो म्हाका दिताय
संवसारांत कंत बेजाराय चुकुल्ली ना बगार तुझे बरी बापाचेर आपले सर्वस्व केंद्रित करून जियेल्ल्या व्यक्तीक तुझ्या जिवितांत तुझ्या संवसारी मिसावांत लाभलेले जैत तांच्या जिवितांत लाभतेले म्हणलें आनी तें दैरादीक हातेर जावन आमची जिणी बळवंत करतले म्हणलें आयच्या वांचला मुखांतर जें कितें शिसांक तुवें पाठयलें तें आमकांय तूं पाठयताय मुगळ्या सुमया त्या द्वारे आमचें जिवीत बळवंत जाता आनी हर एक रितीन आमी तुजेर पाती येवन संतोशान आमची जिणी सारच्याक तुजो आदार आमकां लाभता म्हणलें आयच्या वाचपा मुखांतर आमकां तूं शिकयताय त्या खातीर कीर्तन 60 आणि 8 वाक्य 5 ते 6 Psalm 68 verses 5 and 6 आपल्या पवित्र निवासांत आसलेलो देव अनाथांचो बाप आनी विधवेचो सांबाळणार निराश्रितांक देव बिडार दिता कैद्यांक सुटका दिवन सुखाक पावयता मोगळ्या जेजू हर एका रितीनी ही कीर्तनकाराचे उतर आमच्या जिवितांत त्या सर्वेस्परा देवातय तुझ्या बापातय आमच्या रसनारातय सदांच आमी बरोबर दवरून जियेवच्याक आनी हर एक रितीन जें कितें आमच्या जिवितांत ताणें फावो केलां तें सगळें आमचें जिवीत बरें जावच्याक म्हणलें समजून घेवन आयच्या दिसा दिनवाशे काळ जान आमच्या जिवितांत केल्ल्या सर्व बरेपणा पसत तुका आमी अर्गां दिता हांव बापा मोगळ्या जेजू हर एका रितीन सर्गीच्या बापात हांव लाभसो आदार आनी सांगात तुवें आमकां मेळसो केलाय आनी त्या सर्व संगतींची जाणवाय दिवन बापाच्या पवित्र निवासांत रावचें आनी थंयसर हर एक रितीन लाभचें वर त्या उमेदीन भरलेलें ख्रिस्ती भावार्थी जिवीत आपणावंक तुवें आमकां फावो केलाय जेजू असल्या बरवशान असल्या बरेपणान सांगाताच सर्गींच्या बेसांवाच्या शिवरान बरोवन आमची जिणी बळवंत करूंक अवकाश दिल्ल्या पासत मोगळ्या जेजू तुका हांव अर्गां दिता तुजी हांव स्तुती करता तुज्या नांवाची महिमा वाखणटा मोगाळ भावन आनी भयणीनो दिनवाशे काळ सान सोमयान गेल्लें बरेपण नियाळया आनी ताची स्तुती करण गव्या गीत मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो दैवी गायना बुकांत गीत संक B28 पेज 50 करता सदां काळ जेजू म्हजो जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो ताका म्हजी बक्षिता तो जेजू म्हजो मोगण म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो मोग करता सदां काळ जेजू म्हजो जिवीत दिता सदांच म्हाका जेजू म्हजो ताका म्हजी बक्षिता तो जेजू म्हजो मोगण म्हाका वेंगून धरता जेजू म्हजो गावया हाल्लेलुया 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 गावया हाल्लेलुया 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 कारीगराक बरो केल्लो जेजू म्हजो लाजाराक जीवन केल्लो जेजू म्हजो पुता जीव केल्लो जेजू म्हजो म्हाका तुका जिवीत दिता जेजू म्हजो
आरिगार गुण केल्लो जेजू मोजो, लाजराक जीवन केल्लो जेजू मोजो, विधवेच्या पुता जीव केल्लो जेजू मोजो, म्हाका तुका जिवी दिता जेजू मोजो. काव्या हालेलुया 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 हालेलुया. काव्या हालेलुया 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 हालेलुया. कोडकाराक नितळ केल्लो जेजू मोजो, मनशां सयत उलोवंक केल्लो जेजू मोजो, सत वाट जिवी जाल्लो जेजू मोजो, बरो गवळी सळयांक कापल्या जेजू मोजो. कोडकाराक नितळ केल्लो जेजू मोजो, मोन्यांक सयत उलोवंक केल्लो जेजू मोजो, सत वाट जिवी जाल्लो जेजू मोजो, बरो गवळी शिळयांक कापल्या जेजू मोजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू मोजो, उदकाचेर चललो तो जेजू मोजो, खुर्सार आपणा भेटोवन दिल्लो जेजू मोजो, तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू मोजो. दर्यांत वादळ थंड केल्लो जेजू मोजो, उदकाचेर चललो तो जेजू मोजो, खुर्सार आपणा भेटोवन दिल्लो जेजू मोजो, तिसऱ्या दिसा जीवन जाल्लो जेजू मोजो. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. गावया हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा जेजू, तूं सर्गार सोडून वचे पयलें आपल्या आपोस्तलांक जायत्यो संगती शिकोवंक लागलोय आनी विविध संगतींची शिकवण दिवन जायती समजणी तांकां दिली. संवसारांत जियोवच्या जिवितांत येवच्या वादळा मदें कशें ताणें धैर्यादीक जावन रावूंक जाय ते विशीं समजणी दिली. सोमया अशें तांची जिणी बरी जाय, तांणी शाबीत आसा जाय, सदांच भावार्थाच्या संगतीन तांणी जियोवच्याक तांकां जायतो सांगात तुवें दिलोय. तरी पूण आयच्या वांजेलांत तांणी करूंक वेच्या संगतींची आनी करण्यांची हकीकत कितें म्हणलें तांचे मुखार दवरलें. जुवांचो वांजेला अध्याय 16 वाक्य 30 आनी 2. जॉन चॅप्टर 16 वर्स 32. फुडें येवंक आसच्या येदोळूच आयलेल्या त्या काळा विशांत सांगता आयका. तो येतच तुमी समेस्त म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोन वेतल्यात. तरी पूण बाप मुजे सवे आसा देखून
हांव एकसुरो न्हय. फुडें येवंक आसच्या येदोळूच सायलेल्या त्या काळा विशांत सांगता आयका. तो येतच तुमी समेस्त म्हाका एकसुरो सांडोवन आपापले वाटेन शिंपडोन वेतल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सवय आसा देखून हांव एकसुरो न्हय. होय सुमया, तुका कुत्साच्या मळणाक व्हरता आसतना हर एक रितीन तो भरादी कुरीस घेवन जायते वळवळे कश्ट अनुभव करता आसतना आपल्या कुडींत नितराणी जावन भरपूर मापान हेरांचो सांगात थंयसर गरज आसलो ती मेळणातली परिस्थिती थंय उपजातना तुजे खातीर दृढ रावन साक्ष दिवंक ते आपोस्तल सकलेनात. आनी तें तुवें तांकां जायती समजणी दितानाच स्पश्ट केल्लें. जाल्यार आपल्या जिवितांत आपणान संगती समजून घेतल्यात म्हणलें उतर मात उसारले शिवाय काळजांत तें उतर कितलें मोलादीक आनी खंयच्या रितीन तें उतर पाळी जाय म्हणलें चिंताप तांणी आठोवंक नातरलें. ताच्या की वयल्यान मोगळा जेजू तुज्या जिवितांत असल्यो संगती घडटा आसतना आनी तुका सोडिनात हर एक रितीन तुजें जिवीत थंयसर आखेर जाता आनी ताचे संगीत आमचें जिवीत आखेर जातलें आमकां बादाक आसा. आपणाचोय जीव ते काडतले म्हणल्यार भियान तुका सोडनो पोळणे दावले. तुजे संगी आसलेले ते तुका एकसुरो सांडून पोळणो दावले. पूण तुवें तांकां समजणी दिताना उचारलेलें उतर बाप म्हजे सवय आसा देखून हांव एकसुरो न्हय. वैसुमिया संवसारी संगतीचे हर एक चिंताप आनी करण्यो आमच्या जिवितांत आमकां एकसुरें करतात. तरी बापाचो सांगात तुजो सांगात हर एक रितीन आमकां एकसुरीं जावंक सोडिना. निराशी जावंक सोडिना, कंगाल जावंक सोडिना. जेन्ना आमी तुजेर आमचो भावार्थ दवरता, जेन्ना आमी तुजेर आमची दिश्ट कंसयता आनी आमचें जिणें पळयन तुज्या सांगातपणान चमकता, तेन्ना आमच्या जिवितांत एकसुरी आसा म्हणलें आमकां भोगना. मोगळा जेजू, म्हजे खातीर तुवें कुर्सार प्राण केलाय म्हणलें हांव जाणा आसा. म्हजे खातीर तुज्या जिवाच्या तुजो जिवाचो साक्रिफीस करून म्हाका नासाच्या फोंडांतलो निवार लाय सुमया तें हांव जाणा आसा. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत कश्ट येतना तुजें बोळ आनी सकत म्हज्या कुडींत तूं भरताय आनी तें फूड करूंक म्हाका आदार दिताय. सबार पावटी संवसारी चिंतपाच्या पुरपुऱ्यांनी दुरसवणेन हांवें तें बोळ अनुभव करचो अवकाश घडसूंक ना तरी तुवें तें बोळ मौनपणी म्हज्या कुडींत भरलाय. इतलें सगळें बरेंपण तुवें केल्या उपरांती मोगळा जेजू सबार पावटी म्हज्या अस्कत कांयच्या चिंतना आनी करण्यांत हांव न्हू तुका हांवें म्हज्या सांगातपणांत हांव एकसुरो सांडला सुमया. म्हज्या जिवितांत तुवें केल्लें बरेंपण नियाळसो आनी तुका पाठिंबो दिवचो, तुका सांगात दिवचो आनी तुका घेवन समकोनचो हर एक अवकाश सबार पावटी हांवें घेवंक ना सुमया. म्हज्या दिसपडत्या मागण्याद्वारे आनी बावडताच्या आचरणाद्वारे म्हाका तुजे थंय बावडतांत बळवंत जावंक अवकाश आसल्यारी संवसारी संगतीचो प्रभाव पडतना आनी संवसारी कुशलायेंक हांव वळख जाताना म्हाका तुजे ताव लाभलेल्या प्रेरणाचो तुवें दिल्ल्या हर एक समजणेचो
आणि वाईटांक बली जायन जावच्याक दिलेल्या जागवणेचो विसर पडला सोम्या. म्हज्या जिवितांत तुजो सांगात आसतना जिणे बळवंत जाल्लें हांवें विसरून सोडलां सोम्या. सबार फावटी हेरांनी म्हाका भावार्थाच्या संगतींनी वांटेली जावंक विनंती केल्यारी मागण्यांत मेसाच्या बलिदानांत आध्यात्मिक वाडावळीच्या हर एका संगतींनी वांटेली जावन तें बरेपण सोडूंक आपोवणे दिल्यारी विनंती केल्यारी समजोणी दिल्यारी सबार फावटी हांवें ती निराकरशिल्या सोम्या. सबार फावटी संवसारी संगतींची निभा हांवें त्या संगतींक दिल्यांत आनी म्हज्या जिवितांत तसल्या संगती मरिफात बोड आनी सकत आसा म्हणलें हांवें दाखोवन दिलां. आज म्हज्या जिवितांत तशें सांबरी पळण दावल्ल्यो घडयो तुजे तावन पयस सरल्ल्यो घडयो हांव तुका समर्पितां. कीर्तन 68 वाक्य 1-2. उठ देवा आनी तुज्या वैरींची देसवाट कर. तुज्या दुस्मनाक तुज्या मुखा वयलो धांवडय. दुरा बरी उबोन ते मायाक जातात. जशें उज्या मुखार मेण कडून उदाक जाता तशें देवा मुखार कोटे नासतात. मुगळ्या सुम्या कीर्तनगाराची ही उतरांनी हाडून मुझे थंय असलेल्या वैरींची देसवाट कर आनी सर्व रितीने भावार्थाच्या वाटेक आडयोवच्या दुस्मानाचो नाश कर म्हण तुजे कडेन हांव मागतां जेजू. हर एका रितीने म्हज्या जिवितांतलें उणेपण अस्कतकायेच्यो संगती आयच्या दिसा तुज्या संगतपणान तुज्या आशिर्वादान तुज्या प्रेरणान नासाव दी सोम्या. जशें उज्यान वातीचें मेण कडून ती वात विद्रूप जाता तशें तुज्या मोगान तुज्या आशिर्वादान म्हजे थंय आसलें वायट कडून वचोन वायट भस्म जावन वचोन तें सगळें आकार घेतिल्लें विद्रूप जावं दी सोम्या. तुजे मुखामोळ आनी तुज्या मोगाचें वातावरण थंयसर रूप घेवन दी आनी हर एक रितीन देवा बापान दिल्लेलें ताजें सारकें आनी स्वरूप ह्या संवसारांत प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत परजळोवन दी सोम्या. सोम्या जेजू म्हाका तूं गुण कर, म्हाका तूं बळवंत कर, म्हाका तूं तुज्या दैवीक सत्तेन बर. आयच्या दिसा म्हज्या जिवितांत आसलें सगळें उणेपण नाश जावं दी सोम्या. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत संवसारांत आसची कंत बेजाराय आसतलीच पूण तुजेर म्हजी दिश्ट केंद्रीत जाल्ल्या वेळार तुज्या सांगतपणान हांवें म्हजें जिणें जियेल्ल्या वेळार थंयसर म्हाका जैत लाभतलें, म्हाका संतोश लाभतलो. म्हज्या जिवितांत तुजें हाजीरपण धादोसकायच दितलें म्हणलें आयच्या वांजेलांत हांव स्पश्ट करता आसतना म्हज्या जिविताचें समर्पण करता. म्हज्या जिवितांतले हर एक संगती तुका समर्पिता. म्हज्या जिवितांतलें उणेपण हर एक रितीन आयच्या दिसा काडून उडय. म्हाका तूं तुज्या मोगान बदललो व्यक्ती कर म्हण म्हजी जिणी समर्पिता आनी गीत गाता. जिणयेंत हांव कश्टातना सोम्याचो उगडास काडटा. दैवी गायना बुकांत गीत संको E27 पेज 123. कष्टातना सोम्याचो उगडास काडता. कश्टाचे हांव नियाळता ताळो तासो आयकता. जिणेंत कष्टातना सोम्याचो उगडास काडता.
कष्टाचे हांव नियाळता ताळवता सो आयकता कष्टात येयल्यानो येया भजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोपान तुझ्या कष्टात येयल्यानो येया भजन ते म्हाका दिया दितलो विशेव तुमकां मोगाच्या गोदांत म्हज्या पातकाची वाड धरताना सुम्यातावन पयसरताना जेजू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता पातकाची वाड धरताना सोम्यातावन पयसरताना जेजू म्हाका आपयता मोगाचो उलो दिता पातकी जिणी बदला बरी कवर सलमाना सर्गी राज लागीं पावला सोडवणे दिसूं देला पातकी जिणी बदला बरी कबर सलमाना सर्गी राज लागीं पावला सोडवणे दिसूं देला नियाळताना दोळ्यांनी भरता तुका सोम्याका उलो मारता ताच्या उतरांक कान दिता जिणी नियाळताना दोळ्यांनी भरता दुका सोम्याका उलो मारता ताच्या उतरांक कान दिता हांवूच तो बरो गोडी शेळया खातीर जीव दिवचो पाटलाव म्हजो तूं करशील सर्गी बंदराक पावतलो हांवूच तो बरो गोडी शेळया खातीर जीव दिवचो पाटलाव म्हजो तूं करशील सर्गी बंदराक पावतलो Alleluia, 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 alleluia. आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाक आजर्गां दितात 12th बर्थडे कारिसाठी मिनेजर्स ऑस्ट्रेलिया तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक आजर्गां दितात
20th wedding anniversary John and Jyoti Pinto, 30th wedding anniversary Robert and Cynthia Fernandez Nara Mavinakatti, 31st wedding anniversary Benjamin D'Souza and Monica D'Souza Bangalore. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशीर्वादांपासून देवाक आजरगां दितात. आपल्या नातवाक बरी भलायकी दिलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता. फेल्सी सिक्वेरा हर एक रितीन काजराचें कार्य बऱ्या रितीन जाल्ल्याक देवाचो आशीर्वाद तांचेर लभलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता. सेलीन नोरोन्ना डिवाइन रिट्रीट इंटरसेशन प्रेयर टीमा पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, Global Indian School Ajman UAE, Class 12th class and subject teachers, हांचे पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, Global Indian School Ajman UAE हाच्या प्रिंसिपल मॅम मालती दास पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, Global Indian School Ajman UAE हाच्या स्टाफ आनी मॅनेजमेंटा पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, आपल्या मोदोर्न जुलियट कॉर्डा आणि पोदोर्न रॉनी कॉर्डच्या हर एका जिविताच्या संगती पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, कुटुंबाच्या संगतपणा पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, डॉक्टर डोरा आणि विल्फ्रेड मार्टा हांच्या जिवितात हांव सबार संगती देवान शिकिल्ल्या पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, डिवाइन रिट्रीट सेंटर मुल्की हाच्या टिमा पासून हर एक रितीन ताच्या जिवितांत मागण्याद्वारे लाभलेल्या सर्व आशीर्वादां पासून तो देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, हर एक रितीन CBSE 12th क्लासींत बरे अंक जोडलोंक देवाचो आदार दिलेल्या पासून देवाक अर्गां दिता. Dylan D'Souza, तशेंच देवाक अर्गां दिता. सोनी पेरेरा, देवाक सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. जेन रेबेल्लो, जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता. लिनेट D'Souza, देवाक अर्गां दिता. आशा मोंतेरो, सुरतकाल. जिवीत सोमकतना देवाचो आदार गरजेचो म्हूण आपल्यो गरजो सक्रमेंतांतल्या जेजू मुखार दवरतात. बऱ्या भलायके पासून आनी तावरो वडाला तावन कुटुंबांत आनी तशेंच सगळ्या संवसारांत शांती समाधान राज करचे पासून आनी डिमेल्लो नायगांव वेस्ट तावन हर एक रितीन आपल्या जिवितांत ड्रायव्हिंग लायसन्स लाभचे पासून देवाचो आदार मागता. Dylan D'Souza, आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासून जेन कॅस्टेलिनो, आपलें काम होगडायन येदोळ म्हणसर काम ना. कुटुंबाचो आदार जावन आसलेल्या आपल्या जिवितांत देवाचो आदार आनी एक बरें काम मेळचे पासून देवाचो आदार मागता. जेसन किरण तावरो, बऱ्या कामा पासून देवाचो आदार मागता. झीनी बॉम्बे तावन, तशेंच दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फे दैवीक कुटुंबा पासून आमी मागता. तांच्या जिवितांत देवाचो आदार सदांच आसूं दी म्हूण आशेता. जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. सोल ऑफ जेरोम D'Souza बेळवाय बाय विन्सेंट D'Souza, सोल ऑफ जॉय जोसेफ केटिंजान कुवेट बाय इसाबेला, ऑल सोल्स इन रॉड्रिगेज फॅमिली राया गोवा बाय ऑल्विन रॉड्रिगेज अँड फॅमिली, 4th डेथ एनिवर्सरी फाउस्टिन D'Souza लंगार बाय सेलिन D'Souza, सोल ऑफ क्रिस्टिन सल्डाना अँड JB सल्डाना कणाचार कारकळ बाय डेस्मंड सावियो सिक्वेरा, सोल ऑफ एंटोनेट जोसेफ केटिंजान कुवेट बाय इसाबेला, सोल ऑफ नतालिया रॉड्रिगेज बाय शाइला अँड नवीन लोबो, सोल ऑफ रीटा D'Souza सेलेस्टिन डेसा ऑन birth remembrance Bombay by Gladys D'Souza, soul of Florin Barreto by Alban Barreto, 30th death anniversary, soul of Alice and Gilbert Pinto by Lawrence Pinto, souls in purgatory by Peter and Priscilla, soul of Austin Martin Pereira by Sony Pereira, soul of Lily D'Souza by Sony Pereira, soul of Mabel and Catherine by Catherine Termanor, soul of Francis Alex D'Souza by Sobin D'Souza, soul of Francis Dias Tallur, 6th month's mind remembrance by Shaila D'Souza Katpadi, soul of Gerald Pinto and all Pinto family members Bombay by Priscilla Pinto, soul of Vishal Sanas, soul of Moini Halgekar, soul of Tristan Nazareth,
soul of Jeffrey Lobo, soul of Cecilia DiCosta, soul of Rohan Lobo, soul of Jeti Lobo, soul of Ashwini, soul of Tony DiCosta, soul of Regina D'Souza, soul of Dennis Kashi, soul of Anton Cordero, soul of Navin Rodriguez by Eric Hillary Robo, soul of Lawrence Machado by Jude Mascarenas. या आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून दिबी मोडया साक्रामेंतांतले जेजूचे आशीर्वाद आमी मागून घेवया. काळजान मोनान एक जण भावार्था एकवटान जमल्या सोम्या तुजे भोवती तुजे तणपोशी जम भरून पाराकली तण परगडतेल्या तुजी दिरबी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, जेजूच्या सर्गात चडण्या उपरांत आमच्या जिवितांत हर एक रितीन ताचे थावन लाभलेलें बरेपण जोडच्या कांयची वाचपां आमकां जेजून शिसांक दिवची समजणी आज वर्थें हांव शिकयता. शिसांक हर एक रितीन ताणें समजणी दिता आसतना आपणाक समजलें म्हणलें उतर उसारतना हर एक रितीन म्हज्या कश्टांत तुमी म्हाका एक सुरो सांडून पोळण धांवतल्यात म्हणलें उतर थंयसर सोमी उसारता. पूण हर एक रितीन बापा थंय सर्गींच्या त्या संगतींतय सर्गींच्या माऊल्यांनी विणलेल्या जिवितांत हर एक रितीचें समाधान लाभता आनी तें संवसारी संगतींत हांवन लाभचें एक सोरपण आमकां अनुभव करूंक सोमी अवकाश करून दिना म्हणलें आज स्पश्ट करता. देखून शिसांच्या जिवितांत पवित्रत्म्याची कृपा तें देणें लाभता आसतना तांच्या जिवितांत तो संतोष लभलो. आज सोमी आमकां आमचें उणेंपण सांडोवन त्याच संतोशान मेतेर जावंक आपयता आसतना आमची सगळे उणेपणाच्यो संगती सोम्याक समर्पण दिवन ताचे कडचें बोगसाणें मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगे सदां संकवार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुत सोमिया काकुत क्रिस्ता काकुत क्रिस्ता काकुत सोमिया काकुत सोमिया काकुत. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुझ्या पवित्र आत्म्याची सगळत आमचे थंय देवून येवं दी. तिचे वरवीं तुजी कुशी आमी विश्वासीपणान मनांत सांबाळू आनी करण्यानी पाळू. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. अपोल्लो कोरिंतांत आसतना
पावलो वयल्या प्रदेशांनी भोंवून एफेसाक येवन पावलो. हांगा ताका थोडे शिस्त मेळ्ळे. ताणें तांचे लागीं विचारलें, तुमी सतमानले तेन्ना पवित्र आत्मो घेतलावे? ना, पवित्र आत्मो आसा म्हूण सयत आमी आयकलें ना. जाप दिली तांणी. तर कसलें धर्मस्नान तुमी घेतलें? ताणें सवाल केलें. जुआंवचें स्नान म्हणून तांणी जाप दिली. तोळ पावलान तांकां सांगलें, जुआंवचें स्नान मनशान पताक रोडोवन जिणी बदल्ल्याचो गुर्तो. आपणा उपरांत येवचो आसलो ताका म्हणजे जेजूक तांणी सतमानीचें म्हूण. इतलें आयकताच तांणी सोम्या जेजूचें नवी पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत पावलान तांचेर आपले हात दवरले तेन्ना तांचेर पवित्र आत्मो देवलो आनी तांणी परक्या भासांनी उलोवंक आनी प्रवाद करूंक सुरू केलें. ते सक्कडी मेळोवन सुमार 12 जण आसले. उपरांतल्या 3 म्हयन्यांनी पावल सराक सिनेगॉगाक वेतालो. थंय वाद विवाद वा संवाद चलोवन तो देवाच्या राज्या विशयान धैर्यान उलयतलो. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. उठ देवा आनी तुज्या वैरींची देसवाट कर. तुज्या दुस्मानाक तुज्या मुखा वयले धवडाय. दोरा बरी उबोन ते मायाक जातात. जशें उज्या मुखार मेन कोडोन उदाक जाता तशें देवा मुखार खोटे नाच जातात. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. पूण नितीवंत देवाचे सदरे मुखार संतोषतात. आनंदान गितां गायना म्हणून नाचतात ओडतात. देवाक गितां गाया, ताच्या नांवाक स्तुती करा. सर्वेस्पोर ताचें नांव, ताचे मुखार उल्हास करा. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता तो देव अनाथांचो बापय आनी विधवींचो आदार जावन आसा. एकसुऱ्यांक रावंक तो बिडार दिता. कैद्यांक सुटका दिवन सुकेस्त करता. पृथ्वीच्या राष्ट्रानो देवाच्या मनाक गीत गाया. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवान जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी सदा थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसोवन आसा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सम्या. तवळ जेजूच्या शिसांनी जेजू लागीं म्हणे, आतां जाल्यार तूं ओपारी वापारी नासतना स्पश्ट उलयताय. सक्कड संगती तूं जाणाय. कोणेय तुका सवाल करची गरज ना म्हूण आमकां समजता. देखून तूं देवात हांव आयलाय म्हूण आमी सत मानता. जेजून तांकां जाप दिली, आतां तुमी सत मानतात गी. फुडें येवंकासच्या येदोळूच आयलेल्या त्या काळा विशयांत सांगता आयका. तो येतच तुमी सोमेस्त म्हाका एक सुरो सांडून आपापले वाटेन शिंपडोवन वेतल्यात. तरी पूण बाप म्हजे सोवे आसा देखून हांव एक सुरो न्हय. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां कंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत व्हेलां. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C20 C20. आबा बाबा सर्गीच्या हे बुंडो गेवा. रक्ता मासान क्रिस्ताच्या हे आमकां बोलो. हुंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचे दिता तुका. पुरो आमकां तुजी कृपा. दुसरे खंयचे आमकां नाका.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पुयसेच्या दावाक सर्वेस्पोर म्हणून घेव. प्रितीच्या बापा, निष्कळंक बली असो हो यज्ञ आमकां शुद्ध निर्मळ करूं आनी आमच्या दुर्बळ्या आत्म्यांक सर्गींचे कृपेची घटाय दिवं, हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमचे शुभ आसो. आमची काळजां उबारुया. ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गांत चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं, सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्यात हाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे बोक्साणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावटसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम सुमेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा पिटर पावल, आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान सुसेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राजम कायम, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार दय करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेक तेलांक आमकां तुजी उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकांक शांती दियात देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी म्हाका भलायकी मेळटली काळजांताशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता मेजूंक जावचें ना तुजे स्वरूपका राखताय म्हाका सदां तूं मोगान भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदार जीवन मुझे धनिया कर नंदन काळजांत आशा स्वादी जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता प्रार्थुया कणवळ्या बापा सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय आमच्या आदल्या पातके सालीक पाठ करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बोळ दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो आमेन वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार गीत गीत नंबर F2 F2 Veta, veta, somia, tuzo spirita, veta, gata, gata, somia, tuji sasaya mata. Tus muzo dhirada, tus muzo sambalna. Tus muzo borastro, tus muzo borvoso. Veta, veta, somia, tuzo spirita, veta, gata, gata, somia, tuji sasaya mata. Mogal puta sove, ampar mori, आशीर्वादी आमकां पगेवन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Canvas painted by him, a unique special youth program we are organizing in the
Divine Call Center, Mulki, Mangalore, along with Jesus Youth, Mangalore. 3-day program from June 5th, Friday morning 9 o'clock to Sunday, June 7th till 4 p.m. It's a unique program filled with fun, games, team challenges, live music, praise and worship, adoration, and interactive sessions. So I welcome you all, my dear youth. Take this opportunity and let us come together and experience the power of the risen Lord. Thank you, one and all. God bless you.